हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांव गोंयच्या सरकाराक सांगपाक सोदतां, तुमी जे देवा वांगडा खेळटात तुमकां म्हारग पडटलें हां. मागीर म्हणू नाका कोणीच सांगूंक ना म्हणून. तुमी वडा वांगडा खेळटात, तुमी आमचे जागेकारां वांगडा खेळटात, तुमी आमच्या देवी देवतां वांगडा खेळटात. भोमा जो तुमी प्रोजेक्ट करपाक सोदता हायवेचो, तो प्रोजेक्ट कॅन्सल करा. तो बायपास फाटल्यानच्यान हाडा, पयलीं जो बायपास सँक्शन जाल्लो थंयसून हाडा. तुमचेर संकट येतलें हां. फाल्यां म्हणू नाका सांगूंक ना म्हणून. आयज हांव भोमा गेल्लो, हांवें देवी सातेरीचो जो उत्सव आहा तो फुड्यान उबो रावन पळयलो. आनी तुमचो जर तर फ्लायओवर आनी तो रोड वायडनींग जालो न्हू, कितलोसो देवाचो भाग वयता, फुडलो पार्ट आहा हॉलाचो, तो फुडलो पार्ट वयता. देवाच्या जागेंतल्यान तळये कडल्यान बीन सगळे ते वचपाचे चान्सीस आसा. सो तुमचो प्लॅन पयलीं तुमी सारको दाखयना, लिपोन लिपोन हे करूंक सोदतात. जशी डबल ट्रॅकिंग केलें तशें लिपोन लिपोन हे हायवे करपाक सोदतात. आनी हे कित्याक करता ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. हे सगळे राजकारण कोळशा खातीर. सो देवा वांगडा खेळों नाका. कितें तुमच्या सरकाराचेर मागीर संकट येतकूच मागीर रडो नाका, कळ्ळें तुका. जेन्नाच्यान तुमी खापरेश्वराचे त्या देवळाक थंय हात घालपाचो विचार केला न्हू, तेन्नाच्यान आतां हे सरकाराचेर संकट येयल्लेलें आसा, कळ्ळें तुका. विचार करता तेकाच कळटा. हांव विचार करता, शंकर पळोवचेर मागीर सांगूं ना म्हण नाका. आयज हांव देवीच्या उत्सवाक गेल्लो, सातेरी देवीच्या भोमा गेल्लो. कितें तें सगळें पळोवन आतां एक कविता बरयल्या, आनी ती कविता आयका मातशी म्हाजी. ती कविता आयकून कितें तो प्रोजेक्ट कॅन्सल करा. तो प्रोजेक्ट कॅन्सल करा आनी तो प्रोजेक्ट दुसरे कडल्यान हाडा, कळ्ळें तुका. श्रीमंतांची जागा वाचोवपाक गरिबांची घरां मोडू नाका, देवांची देवळां मोडू नाका. इतलीच म्हाजी रिक्वेस्ट. कवितेचें नांव जावन आसा भोमाच्या सातेरी देवीचो कालोत्सव. भोमाच्या सातेरी देवीचो कालोत्सव. जशी शिरगांवची लयराई, जशी पेडणेची भगवती आई, जशी माड्डोळची म्हाळसाई, तशी भोमाची सातेरी आई, तशी भोमाची सातेरी आई. आयज सातेरीचो कालोत्सव जालो. वार्षिक पद्दतीन खूब खूब मजेन जालो. गांवचो चडसो लोक उपस्थित आसलो. हांव आनी रामाय गेलो. हांव आईच्या काल्याक पयली फावट पावलो. आमी देवी देवतांच्या काल्याक जात्रेक वयता. वरां वरां लायनीक रावन आशिर्वाद घेता. आमकां जें कितें जाय तें देवा कडेन मागता. खरेंच आमचे देव आमकां पावता, तेच आमकां राखता. लोक सांगता कितलींशीं वर्सां जालीं सातेरी देवी भोमान येवन रावली. तिच्या उपरांत थंय वस्ती जाली. पांयवट आसली, रस्तो जालो, रस्त्याची हायवे जाली. आयज भोमा वचोन एक म्हाका कळ्ळें, खरेंच ह्या देवानीच आमचें गोंय राखून थेयलें. आयज सुद्दां देव देवी आपलें सत्व दाखयता. जो मानता तेकाच तें दिसता तेन्ना आंगार कांटो उबो रावता. आयज ह्या भोमा गांवच्या देवा वांगडा सरकार ह्या देवा वांगडा खेळपाक लागला. तेमा करून नाकारून देवळाच्या जागेंतल्यान रस्तो हाडपाक लागला. आमी देवळां बांदता, आमी देव पुजता, देवांचे उत्सव करता, देवळांनी प्रसाद लायता. वायट टायमाचेर तेच देवा कडेन धांवता. मागीर तेंची देवळां वाचोवपाक कित्याक आमी फाटीं रावता. आयज भोमा काल्याक जो लोक येयल्लो, तितकोच लोक जर उबो रावलो जाल्यार तो प्रोजेक्ट कॅन्सल जातलो. आमचो सुंदर भोमा गांव वाचतलो. वर्सा आमचो कालो मजेन करपाक मेळटलो. आमचो जो कालो जो आमी करीत येयले तो आमकां मजेन करपाक मेळटलो. आमकांय मेळटलो आनी फुडल्या पिडयेकूय मेळटलो. उठ भोमकारा जागो जा. तुजो गांव वाचोवपाक उबो जा. आई सातेरीन आमकां खूब दिलां.
आमचे दूख तिणेंच निवारण केलां, आमचे दूख तिणेंच निवारण केलां. हे पयलें सरकार पळयलें, हें पयलें सरकार पळयलें जे लोकांक काबार करपाक उठलें, जे लोकांक काबार करपाक उठलें, वडाची झाडां काबार करपाक उठलें, ज्या झाडांचेर राष्ट्रोळी देव रावता म्हणटा आमी ती झाडां काबार करपाक उठलें, जे देवळांचो जिर्णोद्धार करता म्हणून सांगताले, जे देवळांचो जिर्णोद्धार करता म्हणून सांगताले तेच देवळां काबार करपाक उठले, तेच देवळां काबार करपाक उठले. ही एक बारीकशी कविता हांवें बरयल्लेली जनजागृती खातीर, लोकांचे दोळे उगडोंक जाय म्हणून. आयज आमी राजकारण्यांक भिवन फाटीं रावता, आमी आमची देवळां सुद्दां वाचोवपाक फाटीं रावता. म्हाजे हिसपान जाल्यार पर्वरीच्या लोकांनी भायर सरोंक जाय आनी बोमाच्या बहुसंख्येन लोकांनी भायर सरोन ह्या असल्या डेव्हलपमेंटाचो निशेध करपाक जाय. हांव आशा धरतां तुमी विचार करतले आनी तुमच्या गांवांक कितें बरें जाय कितें, आनी तुमकां जर ती देवळां जाय जाल्यार तुमी भायर सरतले. देव बरें करूं.